नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. केंद्रीय संसदीय मंत्री किरेन रिजिजू हांणी विरोधी पक्षाच्या खासदारांचेर लोकसभेच्या कामकाजात आडमेळी हाडपाचो आरोप केला. तांच्या वागण्यावेल्यान अशें दिसता की तांकां सभागृहाच्या प्रतिश्ठेचो आदर ना. माध्यमां कडेन उलयतना रिजिजू हांणी म्हळें की काँग्रेस बायलां खासदारांनी फाटल्या सप्तकांत ट्रेजरी बेंच हुंपलो आनी एकदम प्रधानमंत्र्यांच्या आसना कडेन पावली. हें लज्जास्पद कृत्य आसा अशें तांणी सांगलें. भाजपा खासदारांनी विशेषतः बायलां खासदारांनी काँग्रेस खासदारांच्या वर्तना आड लोकसभा अध्यक्षा कडेन कडक कागाळ केल्या. ते तांच्या सोशल मिडिया अकावंटाचेर मनयतात आनी बायलां खासदारांनी प्रधानमंत्र्याक भिवयले असो दावो करतात असो आरोप मंत्र्यांनी केलो. काँग्रेस सदस्यांनी केल्लें हें लज्जास्पद कृत्य आसा जे संसदीय लोकशाही आड आसा अशें रिजिजू उलयले. बीजेपी और एनडीए के एमपीज बहुत गुस्से में है. कांग्रेस को सदन का जो नियम नीति, संसद का गरिमा से कोई लेना देना नहीं है और कांग्रेस के सोशल मीडिया अकाउंट है वहां से सेलिब्रेट कर रहे हैं. वो कह रहे हैं कि कांग्रेस के महिला सांसदों ने प्रधानमंत्री को डरा दिया. ये कोई बात होता है क्या? अभी लोकसभा स्पीकर को कंप्लेंट दिया है महिला सांसदों ने. अब स्पीकर साहब क्या कार्रवाई करते हैं हम देखते हैं. एनडीए सरकाराच्या परिवर्तनकारी धोरणांनी भारतान 2024-25 राष्ट्रीय जलमार्गार विक्रमी 146 दशलक्ष टन माल येरादारी साध्य केली, जी 2013-14 18.1 दशलक्ष टन आशिल्ली अशी केंद्रीय बंदर, जहाज बांधणी आनी जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी म्हळां. राज्यसभेत प्रस्नोत्तराच्या वराक जाप दितना मंत्र्यान सांगलें की फाटल्या 10 वर्सांत अंतर्गत जलमार्गांमदी एकूण गुंतवणूक 1700 कोटी रुपया परस चड जाल्या, जी युपीएच्या काळात फक्त 183 कोटी रुपया आशिल्ली. मंत्र्यांनी म्हायती दिली की सध्या 111 जलमार्ग कार्यरत आसात, जाका लागून देशांतलो लॉजिस्टीक खर्च कमी जावपाक मदत जाता. मंत्रालयाच्या हेर उपक्रमांची म्हायती दितना तांणी म्हळें की भारतांत क्रूज पर्यटनांत सुमार 480% वाड जाल्या. 2025 प्रवासी संख्या जवळपास 5 लाखार पावली, जी 2014 84,705 आशिल्ली. नवीन आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी सांगलां की भारतान आतां मेरेन एकूण 272 गिगावॅटाची अक्षय उर्जा क्षमता गांठल्या. राज्यसभेत प्रस्नोत्तराच्या वरावेळार एका प्रस्नाची जाप दितना जोशी हांणी म्हळें की काँग्रेसीच्या राजवटींत देशाची अक्षय उर्जा क्षमता फक्त 81 गिगावॅट आशिल्ली. तांणी म्हायती दिली की सौर उर्जा क्षमता, जे आदीं फक्त 2.8 गिगावॅट आशिल्ली, ती आतां लक्षणीय रित्या वाडून 136 गिगावॅट जाल्या. मंत्र्यांनी म्हळें की भारत आज जगांतलो 3ऱ्या क्रमांकाचो अक्षय उर्जा उत्पादक देश म्हणून उदेता. We have achieved total renewable energy 272 gigawatt as on date, sir. Total during their time, it was including hydro, it was 81 gigawatt. Now it is including hydro. Now it is 272 gigawatt. And solar energy was 2.8 gigawatt. Today it is nearly 136 gigawatt, sir. We are the third largest renewable energy producer in the world today, sir. भारत आनी अमेरिका मदल्या अंतरीम व्यापार कबलातीच्या निर्यातदारांनी स्वागत केलां. प्लास्टिक एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिलाचे सदस्य अरविंद गोयंका हांणी सांगलें. मैं अरविंद गोयंका हूँ. ये जो इंडिया अमेरिका का जो ट्रेड डील हुआ है, इसमें हमारे प्लास्टिक उद्योग के लिए एक बहुत बड़ा अवसर है अपनी व्यवसाय को और उनके निर्यात को की वृद्धि के लिए. माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी और माननीय श्री पीयूष गोयल जी ने एक टफ नेगोशिएशन करके भारत के लिए टैरिफ को 18% पे सीमित किया. ये एशिया के सभी देशों से कम है. जर्मनींतल्या न्यूरेमबर्ग हांगा आयोजीत सेंद्रीय उत्पादनां खातीर जगांतलो आघाडीचो व्यापार मेळा बायोफेक 2026 भारताक प्रतिश्ठीत देशाचो सन्मान प्रदान केला. हे पद 14 वर्सां उपरांत जागतीक सेंद्रीय शेतीच्या केंद्रस्थानार भारताचें पुनरागमन दर्शयता. बायोफेक ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखेमेरेन सुरू उरतलो. कृषी आनी प्रक्रियाकृत अन्न उत्पादन निर्यात विकास प्राधिकरण म्हळ्यार APEDA वरवीं आयोजीत भारताच्या सहभागात 1074 चौखण मिटराचो मंडप आसतलो, जातूंत निर्यातदार, शेतकी उत्पादक संघटना FPO आनी राज्य सरकारी संस्था सयत 67 सहप्रदर्शक सहभागी जातले. गोंयचो वर्सुकी फामाद कार्नवाल 2026 वेळापत्रक राज्य पर्यटन खात्यान अधिकृतपणान जाहीर केल्ल्यान गोंय ह्या रंगीत हंगामा खातीर तयारी करता. हो उत्सव 13 फेब्रुवारी ते 17 फेब्रुवारी मेरेन चलतलो आनी नामनेच्या फ्लोट परेडांतल्यान अस्सल गोंयची संस्कृताय दाखोवपाचेर भर दितले. ह्या शुक्रारा सावन पर्वरी जावपी कार्यावळीन महोत्सवाची सुरवात जातली. ICC दादल्यांच्या T20 विश्वचषकांत आयज जाल्ल्या गट अ खेळांत नेदरलँड्सान निमिबियाचो 7 विकेटींनी पराभव केलो. मजगतीं कोलंबोंतल्या सिंहलीज स्पोर्ट्स क्लबात सांजे 7 पाकिस्तानाचो खेळ अमेरिके आड जातलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडांतल्या कांय सुवातींनी गडगड आनी वीज पडपा वांगडा पावस पडपाचो अदमास दिला आनी आसाम आनी मेघालयांत दिसांतल्यान दाट धुके येवपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.